मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक सर्व कार्मेलीत याजकांचे नांवी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट म्हयन्याची 5वी तारीख आनी आमी साद्या काळाच्या 18व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आसा. आज इगर्ज भगवंत मोरयेच्या महामंदिराचे समर्पणाचे स्मरण आचरिता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो निवाळ आमी करचे खातीर पुराक जावन देवाचें उतर आयकोवचे पयलें त्या त्रिएक देवाक आमी मान करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आयचे वाचप मत्तेवाच्या वांजेलांतलें अध्याय 16 वाक्य 13 20 आनी 3 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 13 to 23. उपरांत सेझारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दातार जुआ म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्यांपैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. तवळ पेद्रूक जेजू म्हणालो, भागी तूं सिमोन, योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणी मनशांनी बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलों आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलों. जे कितें संवसारीत तूं आडवारतलोय तें सर्गीं आडवारलेलें जातलें आनी जे कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गीं सोडयलेलें जातलें. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आमचे मदें एक दोस्तोर आसा. वळोवक सांगची वा वळोवक करून दिवची. एक नवो व्यक्ती आयलो जाल्यार तो आपणाक चिस वळोवक करता. हांव आपणाचें नांव, ताची व्याप्त, तो कितें करन आसा, कितें शिकला, हें सर्व सांगता. ताका आमी सेल्फ इंट्रोडक्शन म्हणटा. इंट्रोड्युसिंग वन सेल्फ, आपणाची वळोवक दुसऱ्यांक, हेरांक करून दिवचें. दुसऱ्यान खंयच्या एका प्रोग्रामाक, एका समारंभाक एकला मानाच्या व्यक्तीक आमी आपयला जाल्यार ताची वळोवक कोणपणी एकलो करून दिता. तो खंयतना येयल्लो, कितें शिकला, खंयच्या स्थानाचेर आसा, कसले पुरा कारभारां ताणें केल्यांत, हें सगळें सविस्तार रितीन ताची वळोवक करून दितात. इंट्रोड्युसिंग अदर्स. वळख नातल्ल्या मनशाची, ज्या मनशा कडेन आमी चड बरसूंक ना, तांचे सांगात आमी जियोंक ना, तांची वळोवक करून दिवचें स्वाभावीक.
तातूंत कांय विशेशता भोगना. पूण आयच्या वांजेलांत आमी कितें आयकलें म्हळ्यार जेजूचें एक विशिश्ट धैर्य म्हूण येता वा एक विभिन्न चिंताप. आयच्या दिसा आमी आयकल्लो वांजेल मातेवाच्या वांजेलांतल्या 16व्या अध्यायांत आमी आसा. जर मातेवाचो वांजेल आमी कान पळयलो जाल्यार थंयसर आमकां ओट्टूक 20 आनी 26 चॅप्टर्स आसात. 16 म्हणटना अर्ध्याच्या की चड जालो. म्हणजे थोडो तेंपू अपोस्तलांक आनी जेजू मदें सळावळ आसली. तांची एकामेकां वळख जाल्ली. जेजू कितें शिकयता, कितें करता, लोक ताचे विशयांत कितें पुरा उलयता, हें सर्व अपोस्तलांक कळीत आसलें. आनी ह्या वेळार जेजू आपल्या शिष्या लागीं एक सवाल विचारता. आनी हें सवाल आपणा विशयांत त्या देखून आमी म्हळें एक विभिन्न परिस्थिती इंट्रोडक्शन दिवची, इंट्रोड्यूस करची. कित्याक वळख आसल्या मनशाची कोणी वळख विचारनात वा वळख सांगनात. अशें आसता जेजू आपल्या शिष्या लागीं विचारता, लोक कितें म्हणटात? पळया, मनशा पुताक लोक कितें म्हणटात? जेजूक आपल्या परगट जिणयेची थोडी वर्सां संपयल्या उपरांत, कित्याक अर्द वांजेल जाला म्हळें हांवें, ताचें मिसांव काम मुंदरसून आसा. आनी ह्या वक्ता जेजूक आपणा विशीं लोक कितें म्हणटात म्हणली एक समजून घेवची एक आशा उपजली, एक अभिरुची. आनी ताचे कोण दुसऱ्या कडेन विचारच्या बदलाक आपल्याच शिष्या लागीं विचारता, तुमी कितें आयकलां म्हाका इल्लें सांगा. म्हजे विशयांत लोक कितें सांगता. एक जराल सवाल. आनी त्या जराल सवालाक एक जराल जाप अपोस्तलांनी दिली. कांय चिंते जेवण पडनातलें, कांय विमर्शो करचे म्हणले गरज तांकां भोगवना. तपशील रितीन चिंतून पळोवन आरावन नेरावन सांगचे म्हणले कसलीच गरज ती येवंक ना. कितें तांणी आयकलां, कितें गुसू जाता पळय, तें पुरा तांणी आरायलें आनी सट्ट करून जाप दिली. थोडे एलिया म्हणटात, थोडे स्नान जातार दुवा म्हणटात, थोडे येरेमिया म्हणटात, थोडे प्रवादी म्हणटात. अशें वगैरे विशय, दुसरे विशय लोक जेजू विशयां कितें सांगतात तांणी सांगलें. जेजू बुशा खुशी जालो म्हणून समज जायना. कित्याक तांणी चूक जाप दिवंक ना. पळय, तांची चूक साप सारकीच. तांणी कितें आयकलां तें तांणी सांगलें. पूण जेजू तितल्या रावल्यार बरें आहलें, तितल्या रावल्यार बाय बरें आहलें. अपोस्तलांक टेन्शन उणें जातें. पूण तांणी दुसरे सवाल परत्यान विचारलें. परत्यान एक गुंड्याचें सवाल. ह्या सवालाक विमर्शो जाय, ह्या सवालाक आपणाचो अणभव जाय, ह्या सवालाक जाप दिजय जाल्यार दुसऱ्यांनी सांगलें आयकल्यार पावना. आपणानंत अनुभव करून जाप दिवची एक परिस्थिती जेजू आपल्या अपोस्तला मुखार दवरता आनी सांगता वा विचारता, पूण तुमी कितें म्हणटात? वॉट डू यू फील? लोकांनी सांगचें जराल, म्हाका आयकलें, समजलें. पूण तुमी कितें म्हणटात? तुमचो अनुभव कितें? हे धोळमुसरी जराल सवाल हर एकले जाप दिवंक पेसाडटाले. भुशतांनी म्हणलें टीचर ना म्हणून आमी 1ನೇ क्लासींत आसतना पळय मिस म्हणून बोम मारताले पळय. एक सवाल विचारतना हर एकली तशें अपोस्तलांनी बरो हात उखलून रपारपा सांगलें कोण ना.
पूण आतां सकडी पुरा मंडपांत घालना आतां घालां सांगचें आतां कितें जाप दिवची म्हणून चिंतूंक पडलें आसतलें आनी तेन्ना पेद्रू बहुशा सकडी अपोस्तलांच्या नांवार उबो रावता आनी धैर्यान सांगता तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत एक व्हडलें सत पेद्रून उगडापें केलें आय वूड से एक बॉम्ब घालो कित्याक एक सताचो बॉम्ब थंयसर फुटलो पेद्रून जेजूची नीज वळख अपोस्तलांक दाखोवन दिली सवाल दिवंक पेद्रूक जाप कस आसलें ह्या सवाला फाटल्यान पेद्रूचो अणभव भोव गरजेचें बुदवंतकाय शिकापू ज्ञान यांनी हे पळयलें जाल्यार दुसऱ्या अपोस्तलांनी जाप दिवचें आसलें सुलाभ तांकां सुलाभ जातें पूण तें बुदवंतकाय शिकापू जनवाय हे पुरा गरज न्ही ह्या सवालाक एक संगत जाप दिवंक शकताली ती जावन आसा स्वंत अणभव आनी हो स्वंत अणभव आसलो पेद्रू म्हणटा तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो पेद्रूक जेजू म्हणटा बागी तूं सिमांव यू आर ब्लेस्ड कित्याक ब्लेस्ड म्हणून कित्याक ना तुका हांव लिडर करता म्हणून न्ही तुका सर्गाच्या साव्यो दिता म्हणून न्ही तुका हांव पयलो फापसाय म्हणून नेमी हारता म्हणून न्ही यू आर ब्लेस्ड कित्याक हें सत तुका कोणेय उगडापें केल्लें न्ही खंयच्याय मनशान जानव्यान तुज्या सक्तेन तुवें समजून घेतलें न्ही हें म्हज्या बापानच तुका उगडापें केलां यू सी बापानच उगडापें केलां आनी हें सत समजल्या वरवीं जाणा जाल्ल्या वरवीं तुका हांव लिडर करतां पळया हांव लिडर त्या देखून उगडापें करिना समजून घ्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तूं लिडर त्या देखून हें सत हांव तुका सांगतां न्ही तुवें समजून घेतलाय तूं जाणा जाल्यार त्या देखून हांव तुका पवित्र सभा चलोवचें काम करतां तूं दिता तूं जावन आसाय खडप आनी हाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतां उलटा न्ही तुवें सांगलें तूं लिडर जालाय त्या देखून हें सत हांव तुका सांगतां हो अधिकार तुका हांव दिता म्हणून जेजू सांगना तर पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो सामाजीक सामान्य ज्ञानाच्या की वा मनशान चिंतच्या की देवान चिंतच्याक आसता तो फरक मनीस कितें करता जायते फावटी एकल्याक अधिकार आसा म्हणून आमी ताच्या कानांत वचून पुसपुसता ताका गूट सांगता ताका आमी अधिकार दिता ताका आमी वयर उबारता हांगा तशें घडना हांगा उलटा घडता ताका अणभव मेळ्ळो तो अणभव सत एक विचित्र एक व्हडलें सत ताणें उगडापें केलें त्या देखून ताका हांव अधिकार दितां इगर्ज माता चलोवचें भाग ताका दितां खडो पुजो करता पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो हाका अणभव गरज म्हणचें कोलो अणभव देवाचो अणभव आनी जो कोण देवाचो अणभव जडटा ताका दुसरें कितेंच ना त्या देखून जेजून म्हळें सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज उरलें सगळें तुमकां मेळटलें कित्याक तुमी तुमच्या ज्ञानान जावं पुरो तुमच्या शिकपान जावं पुरो तुमच्या बुदवंतकायेन तालंतान पुरो आपणान घेवयेत पूण देवाचो अणभव आसा पळय तो तसो मार्केटेंत मेळना फुंक्याक दिना दुसऱ्यांक कोणा कडेन आपारसूंक जायना बागार हांवेंच तो अणभव जोडूंक आसा आनी जर मोगाच्या भावान भयण आज त्याच जेजून हेच सवाल तुका आनी म्हाका विचारलें जाल्यार आमची जापीचेर जेजू आमकां कितें दिता म्हणलें बंदून आसा जर आमी जराल जाप दिली जराल मार्क्स जर हांवें पर्टिक्युलर जाप दिली हांवें म्हजो अणभव जेजू मुखार सांगलो म्हाका एक इनाम आसा
जर आज जेजू आमचे लागीं विचारता जाल्यार तूं कितें म्हणटाय, तुका दुसऱ्यांनी तूं म्हजे विशयान कितें म्हणटाय, आमी म्हणटकूर पूण पाद्रबान सांगिल्ले शर्माव मोती हाडटावंगी इस्कालांत दोतोन शिकयल्ल्या वेळार जावं पुरो आमच्या पयल्या कुंभार वेळार वा क्रिस्माच्या वेळार शिकल्ली दोतोन उडासान किंतान म्हणी एक उडासान आयली एक जाप दितावंगी वा आमी थोडे शिकल्ले आसां बुदवंत आसां थियोलॉजी केल्या वांजेल वाचला तांतले पुरा वस्तून पानां पुरा सोदून काडून एक जेजू विशयान डेफिनेशन प्रिपेर करन सांगल्यार जेजू खुश जातलो गी ना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, बिलकुल ना कित्याक जेजून म्हळां हें रक्त मांसान तुका उगडापें केल्लें न्ही, हे मनशान उगडापें केल्लें न्ही, देवानच उगडापें करूंक जाय. ह्या देखून देवाचो अणभव जोडचे जाल्यार आमी बुदवंत जायचे म्हणून गरज ना, शिकपी जायचे म्हणून गरज ना, थालेवंतवंत जायचे म्हणून गरज ना, बरें मन आसल्यार पुरो. तर कितें करचें, तर कितें गरजेचें, देवाचो अणभव जोड जाल्यार कितें गरजेचें. we'll have to go into our own selves. आमचेच भितर आमी वचोंक जाय, एक आध्यात्मिक पयन आमी प्रारंभ करूंक जाय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. तेन्ना मात्र म्हाका आनी तुका जेजूच्या नीज रुपाचो वळख जातली, जेजूच्या नीज रुपाची आमकां वळख जातली. नाजाल्यार आमकां जायना. we'll have to get into a spiritual journey, a tiresome, difficult, tedious journey. अशीर दारवटांतल्यान आमी रुगोवंक जाय, अशीर दारवटांतल्यान. तेन्ना मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणीनो जेजूची वळख जातली आनी आमची जाप पेद्रूच्या जापी बरी स्पश्ट, क्लियर, टू द पॉयंट दिवंक आमी शकतल्या. तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पोत आनी ही जाप मोगाच्या भावान भयणो पेद्रून दिल्या म्हणून बाय हाडकन दिवची नाका. बगर आमच्याच अनुभवांतल्यान आमी दिवया आनी असलो अनुभव आमचो जावं दी म्हणून मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हासया. आमच्या तारणाचें कडप जावन आसलेल्याक वाखणया. अर्गस्तुती करूंक ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची कीर्त गावया. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. येया सर पडोवन ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा हुजीर दिंब्यांनी पडया. तो आमचो देव, आमी ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळटा तो हिंड. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. आज ताचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार अरण्यान केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. थंय मेरीबान आनी मास्सांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महात कार्यां देखिल्ल्यांनी म्हाका पारखिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर
तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें
आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोमोगाच्या इश्टनो, तुमचे सुमेस्तांचे नावे मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आयचो नियाळ तांणी दिल्ल्या खातीर. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर फ्रांसीस रोड्रिगस,
वर्काडीचे विगारे, ब्रदर डेशियस कर्मेलित आफ्रिकाच्या टंजानियाचो ब्रदर, अविल लोबो वामत पदाव मंगळूर तावन, डेनियल अँटनी वेगस बीसी रोड आता दुबई तावन, ऐशनी यम जयानंद मार्करा हिल मंगळूर तावन, मार्क बर्नेस मुंबई तावन आणि लुसी लोबो कुप्पे पदावता. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन कॉसिस मेंडोन्सा फजीर मंगळूर तावन हिका सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस आमी मागता. परत मेळया मोगसो.